हे वरस पापा फ्रांसिसान जुबलेवाचें वरस म्हण परगट केला. आमच्या दीस जेंत यात्रेक भेट करच्याक 4 जागे आमी दळस परगट केलेले आसात. पयलें आमच्या दिएसीची कॅथेड्रल मिलारमायाचे पिर्गस कल्याणपुरू. दुसरें सान लॉरेन्साची बाजिलिका आत्तोरू. तिसरें कलमाडी वेलांकनी मायेचें पुनशत आनी चवथें सांत आंतोनीचें पुनशत केरेकट्टे. वर्सां मदें केदाराय हांगासर येवन मागणें भेटोवयेत, मिसाच्या बलिदानांत वांटेली जावयेत. पूण इंदुलजन्स मेळा जैतर सुटावें कुमसार हरियेकल्यान जावंक जाय आनी उपरांत प्रत्येक तरान पापसेवाच्या आनी पवित्र सभेच्या गरजांक मागोवंक जाय. आनी तोवडे प्रत्येक इंदुलजन्स येवंक तुमकां अवकाश आसा. हांगासर जायती अभिवृद्धीची कामां जावनूच आसात. आद्यता आमी दिल्ली आसा आत्मेक संगतीक आनी त्या देखून बाब सुनील हांगासर आत्मीक संगतीक प्रामुख्यता दिवन आयिल्ल्या भक्तिकांक तांकां जावं पुरो समालोचन मागणी जर तरी पंगडायलो मिसा ही सर सेवा हांगासर ते दिवनूच आसात. सांगातास आमची एक आशा जावन आसली सांत आंतोनो दुबळ्यांचो पात्रोन आनी देखून ताच्या नांवान हांगासर निर्गतिकांक एक आसरो बांदचें आमचें येवजन हें काम आदल्या वर्सा आमी आराम केला. तें जावनूच आसा. मदगात एक 3 म्हयने आमकां सरकाराच्या थोड्या नियमा प्रमाणे तें मदें बंद पडलें. म्हळ्यार आमकां जाय तसले सहाय्यत त्या वेळार लाभून येतली आनी आतां तें परत काम चालू आसा. सबार जणांनी तुमी हांगासर तुमची कुमोक दिल्या. परत फूल वा फुलाची पाकळी दिवन जें कितें आमचें येवजन आसा तें पूर्ण करूंक तुमचो सहकार आनी आदार मागता. हें घर आमच्याच दिएसीच्या निर्गतिकांक हांगासर धर्मार्थ सेवा तांकां सर मेळटली हें मतीन दवरून आमी कितें साध्य आसा ती कुमोक आमी करया. Jesu apăita, Jesu apăita, माका तुका गोपात आपल्या जेजू आपयता.
जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता कश्टांतल्यानो आनी वजन वयतल्यानो म्हजे सरशी येया या संसारांत आसता आसतना या उतरांनी ताच्या भोवारी असलेल्या कश्टांच्या पिडेंत असलेल्या इरारायेंत असलेल्या समस्यांनी बुडलेल्या विविध रितीच्या अडचणेंत बंदडेंत असलेल्या विविध रितीच्या वायट सक्त्यांक वळख जाल्लेल्या त्या लोकांक त्या जेजून आपयलें आनी तसो जेजू मोगाळ बाबांनो आनी भयणीनो ह्या पवित्र साक्रामेंतांत खरेपणी हजर आसून अजून आपयता ताच्या भोवारी असलेल्या ताका मेळोवंक आयलेल्या ताच्या लागीं उलोवंक आयलेल्या ताका आराधन करूंक आयलेल्या कश्टांत असलेल्या नश्टांत असलेल्या पिडेंत असलेल्या विविध बंदडेंत असलेल्या विविध समस्यांनी बुडून गेल्लेल्या तो हर एकल्या ताच्या भावंडांक तो आपयता वय मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो आमी हांगासर आसा हर एकल्यांक एक ना अनेक रितीचे कश्ट आसात हर एकलो ल्हानांतान व्हड वारेग एक या अनेक रितीच्या समस्यांत आसात आमकां जण एकल्याक एक ना अनेक रितीच्या बंदडेतावन भायर येवंक आशा आसा आमकां हर एकल्यांक एक एक रितीची खंत आसा एक एक रितीची बेजाराय आसा एक ना अनेक उणेपण आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करता आमकां मोगाळ बाबांनो आनी भयणीनो आयच्या दिसा वो जेजू ह्या पवित्र साक्रामेंतांत आसचो जेजू ताचे वेंगेंत आपयता कित्याक ताचे वेंगेंत आमकां मेळटा शांती ताचे वेंगेंत आमकां मेळटा संतोष ताचे वेंगेंत मेळटा आमकां समाधान ताचे वेंगेंत आसा भलायकी ताच्या वेंगेंत आसा सुटका ताच्या वेंगेंत आसा मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो मोग आनी मायपास जर आज आमी ह्या सोम्याचो ताळो आयकून ताका लागीं सरता ताका आमी मानून घेता ताचे सकत तो आमचो देव म्हणून आमी स्वीकार करता तेन्ना खंडीत जावन ताचेर आमी दवरलेल्या त्या विश्वासाक लागून जे देव आमकां आयच्या दिसा हे घडये देवूंक खुशी व्हरता तें सगळें आमकां फावो जाता तर मोगाळ बाबांनो आनी भयणीनो ह्या देवाक लागीं सरया हें आराधन करचे मुखांत्र ताका लागीं सरया हें आराधन करचे मुखांत्र ताका आमी वेंग मारया हें आराधन करच्या मुखांत्र ताच्या वेंगेन ताच्या गोपांत आमी रावया आनी ताणें दिवची सवस्काय ताणें दिवचें समाधान ताणें दिवची भलायकी ताणें दाखोवचो मोग ताणें आमचेर दाखोवचो हुस्को तो अनुभव आमी करया तुका आमची पुस्ता धैर्यान आमकां भरता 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 खंयच्याय घडये उलो दिल्यारी तक्षण
जेजू लागी आसा खंयच्याय घडये उलो दिल्यारी तक्षण जेजू लागी आसा जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता. मगळ भावांनो आनी भयणींनो, कीर्तनकार म्हणटा इस्रायलाचो देव निदाना, ताका जेम म्हणली हें ना. आमकां आमच्या पुरासण्याक लागून आमच्या खंतीक लागून आमकां न्हीद येता, आमी जेमेता, त्या वेळार बोवारींक कितें जाता म्हणून आमकां कळना. जायते फावटी न्हिदेंत आमी घाट न्हिदेंत आमी आसता आसतना बोवारी अनवर आयल्यार आमकां खबर आसना. पूण मगळ भावांनो आनी भयणींनो, हो आसा इस्रायलाचो देव. तो जेमेना, तो निदाना. 24 वरांय आमच्या जिवितांत कितें जाता तें तो पळयत आसा, ताका कळीत आसा, ताका आमची खबर आसा. मगळ भावांनो आनी भयणींनो, त्या देखून ह्या देवाक तुमी खंयचेय घडये उलो मारियेत, खंयचेय घडये ताका तुमी लागीं सरयेत. तो आज म्हाका वेळ ना, आज तुका मेळोवंक जायना अशें तो म्हणना. वय मगळ भावांनो आनी भयणींनो, हो जावन आसा इस्रायलाचो देव. तो निदाना, तो जेमेना. 24 वरांय तो आमचे खातीर जागो आसा. 24 वरांय आमकां कुमो करूंक तो तयार आसा. 24 वरांय आमकां आयकूंक तो तयार आसा. हे घडीभर मगळ भावांनो आनी भयणींनो, आमकां आयकूंक तयार आसच्या ह्या जेजू समोर जें कितें आमकां सांगूंक आसा, जें कितें आमकां उसारूंक आसा तें उसारया, ताच्या लागीं उलोवया, ताच्या लागीं उलोवया. संवसारी मनीस जायते पटे व्यस्त आसतात, तांच्याच राटावळीन ती बुडोवन आसतात. आमी तांच्या लागीं गेल्ल्या वेळार जायते पटी ते म्हणटात, आज जायना साहेब, आज म्हाका वेळ ना, आज म्हजें काम म्हणल्यार आसा, मागीर पळोवया म्हणटात. पूण आमचो देव तसो न्हय मगळ भावांनो आनी भयणींनो. हे घडये, हर एक घडये आमकां आयकोसो देव तो, आमचे कुमकेक धांवन येवचो देव तो. ताचेर भावार्थ दवरून रावा, ताचेर भरवसो दवरून रावा. भावार्थ उणो करिनाकात, भरवसो सांडिनाकात. देवा, तुका वेळ आसा. तुज्या उदारपणान तुवें म्हाका खंडीत जावन एक बरेंपण तयार करून दवरलां. तुज्या उदारपणान तुका म्हजे थंय आसलेल्या त्या मोगाक लागून तुवें म्हाका बेसांव एक तयार करून दवरलां. तुज्या वेळार तें तूं खंडीत जावन दिताय. तो सारको वेळ येता आसतना तूं तें दिताय. त्या देखून हांव धैर्य साणिना, त्या देखून हांव निराश जायना, त्या देखून हांव खंतीत बुडाना. बदलाक ते घडयेक हांव राखून रावता, भरवशान राखून रावता, भावार्थान राखून रावता. तुका म्हजे थंय आसलेल्या त्या हुस्क्याचेर मोगाचेर म्हजो विश्वास दवरून हांव राखून रावता. आनी तूं
म्हजो देव सदांच म्हाका वेगेंत दरसो त्या तुज्या आईन वेळाक सरी जावन तूं म्हाका दितलोय. त्या देखून तूं दितलोय म्हणल्या विश्वासान हे म्हजे मागणें तुजे समोर हांव दवरता. ही म्हजी कंत आज तुजे समोर हांव दवरता. म्हज्या भुरग्यां विशांत वाडोवन आयिल्ल्या म्हज्या तरणाट्या भुरग्यां विशांत आसचो म्हजो हुस्को, म्हजी कंत, म्हजी बेजाराय तांच्या फुडारा विशांत म्हाका आसो आकांत हे देवा आज तुजे समोर हांव दवरता. तुजे समोर हांव दवरता आनी हांव धैर्यान रावता. आनी हांव धैर्यान रावता. धैर्यसांडी नासतना हांव रावता जेजू. तुका आमची पुस्ता धैर्यान आमकां भरता. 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 खंयच्याय घडये उलो दिल्यारी तक्षण जेजू लागीं आसा. खंयच्याय घडये उलो दिल्यारी तक्षण जेजू लागीं आसा. जेजू आपयता. जेजू आपयता. म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता. जेजू आपयता. जेजू आपयता. म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता. वय म्हाका अळपावन बेनिनो म्हाका जेजू आपयता. परत परत तुमच्या मतींत हें उतर हाडा. म्हाका आज जेजू ताच्या गोपांत आपयता. हांव ताच्या गोपांत आसचे खातीर वेता. म्हजे कश्ट वन, म्हजो आकांत वन, म्हजी भिरांत वन, म्हजी कावजेनी काण घेवन ह्या सुम्यांच्या गोपांत हांव येता. ताच्या गोपांत हांव आमी भायर वेता आसतना शांती घेवन, समाधान घेवन, धैर्य घेवन आमी वेता. आज हे खंडीत जावन जेजू आमच्या जिवितांत करता. त्या विश्वासान ताका लागीं सरून ताच्या गोपांत रावन ताका हें आराधन आमी करया. ताची स्तुती आमी गावया. ताका अर्गां ओगलाप आमी दिवया. अर्गां तुका सुम्या जेजू. अर्गां तुका सुम्या जेजू. ओगलाप तुका सुम्या जेजू. ओगलाप तुका सुम्या जेजू. स्तुती तुका सुम्या जेजू. स्तुती तुका सुम्या जेजू. जय जय तुका सुम्या जेजू. जय जय तुका सुम्या जेजू. महिमा तुका सुम्या जेजू. महिमा तुका सुम्या जेजू. वंदन तुका सुम्या जेजू. वंदन तुका सुम्या जेजू. आराधन तुका सुम्या जेजू. आराधन तुका सुम्या जेजू. महिमा तुका सुम्या जेजू. महिमा तुका सुम्या जेजू. वंदन तुका सुम्या जेजू. वंदन तुका सुम्या जेजू. येसुवे स्तोत्र. येसुवे स्तोत्र. येसुवे स्तोत्र. येसुवे स्तोत्र. येसुवे नमन. येसुवे नमन. येसुवे नमन. येसुवे नमन. येसुवे वंदने. येसुवे वंदने. येसुवे वंदने. येसुवे वंदने. येसुवे आराधने. येसुवे आराधने. सुमेस्त आमी बसया.
मोगाळ भवन आनी भयणीनो भगवंत हप्त्यांत आमी आसा भगवंत हप्तो म्हळ्यार सोम्यान ह्या संवसारांत जियेल्ले ते निमाणे 6 या 7 दीस निमाणे दीस ताचे ह्या संवसारांतले आनी ह्या संवसारांतले निमाणे दीस ते सुरू जाता आसतना जेजू आपल्या शिसां लागीं उलोवन हीं उतरां सांगता पळय ताची सोडून निमाण्या दिसांनी सांगची ती उतरां म्हणून आमी लेखयत जो आमचो वांजेल आमी काडलो जाल्यार 13वे वळींत 13व्या अवस्वरांत पयले वळींत तो हीं उतरां म्हणटा तो कितें म्हणटा पळया संवसारांत आसलेल्या आपल्यांचो ताणें मोग केल्लो संवसारांत आसलेल्या आपल्यांचो ताणें मोग केल्लो संवसारांत आसलीं ती आपली म्हणून ताणें लेखिल्लें ती आपली म्हजी आमी ह्या संवसाराक येता आसतना मोगाळ बाबान आनी भयणीनो आमी ल्हान आसता आसतना बाळशीं आसता आसतना आमकां कोणें धरल्यार जाता वेगे कोणें धरयेत आमकां ताच्या उपरांत इल्लीशीं आमी वाडोवन येता आसतना आमी कितें करूंक सुरू करता म्हळ्यार हो म्हजो तो म्हजो न्ही आमी कित्याक गी ह्या संवसाराच्या चिंतपाक लागून भिरांतेक लागून ह्या संवसाराच्या पातकाक लागून आमी कितें करता एक आमच्या मदें आनी तांच्या मदें कितें गी एक कंदक आमी रचता ती आमची ही आमची न्हय ताच्या लागीं उलोवप येत ताच्या लागीं उलोवंक नजो वॅलीड कारण आसूंक पुरो पूण असलें चिंताप येता पूण मोगाळ भावानो आनी भयणीनो तें चिंताप कितल्या मापान सारकें तें आमकां कळीत ना पूण थोड्या पुटी संवसाराच्या पातकांक लागून आनी कित्याक लागून तें चिंताप आमच्या मोतींत तें आसता आनी आमी त्या चिंतपाचो पोस करता ती गजाल वेगळी दवरून सोम्याच्या गजालेक आमी आयल्यार ह्या संवसारांतल्या हर एकल्याक देव आपणाची म्हणून लेखता आज तुमी हांगासर आसात तुमी सकड त्या देवाची देव तुमकां तासो म्हणून लेखता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड त्या देखून मोगाळ बाबानो आनी भयणीनो वी बिलॉंग टू गॉड संवसारांत आसलेल्या आपल्यांचो ताणें मोग केल्लो अजून ह्या पवित्र सक्रामेंतांत हांव तो येन्स म्हणटा संवसारांत आसलेली म्हजी आनी हांव तांचो मोग करता त्या देखून संवसारांत आसलेल्या हर एकल्यांचो तो मोग करता आपणाचो म्हळ्यार बरी तो मोग करता आपणाचो तुमी हर एकलीन ताची त्या देखून तुमी मोगाळ भावान आनी भयणीनो तुमच्या कश्टान तुमच्या नश्टान तुमी एकसुरी न्हय सांडून घालां आमकां पयस दवरलां मनशांनी सांडून घालां जावं पुरो मनशांनी पयस दवरलां जावं पुरो कित्याक मनीस ह्या परीन लेखता तो म्हजो तो ताचो हांवें ताका कुमक करूंक नजो तें सगळें मनीस लेखाक धरता पूण आमचो देव तें लेखाक दवरिना परत त्या निमाण्या हप्त्याच्या उतरांनी तो अशें म्हणटा पूण आतां संपूर्ण तरान तांचो मोग करून दाखयल्लो हो देव मोगाळ बाबान आनी भयणीनो संपूर्ण रितीन आमचो मोग करता संपूर्ण पोंता पर्यंत निमाण्या घडये पर्यंत तो आमचो मोग करता ताचो मोग तसलो मोग आमचो मोग कितें गे म्हळ्यार आमचो मोग जायते फावटी
आमी मोगार पडटा आसतना कितलो मोग आसता न्ही गे जावं बरं तरणाट्यांक आमी सांगयत विचारयत मोगार पडटा आसतना कितलो मोग एक मॅसेज येना जाल्यार आकांत सुरू जाता एक दीस उलयना जाल्यार भिरांत सुरू जाता कितें कितें आमी चिंताव कितें कितें मतींत आमी आटयताव ताच्या उपरांत मोग वाडोवन वेता काजार जातात ताच्या उपरांत लागीं आसतात ताच्या उपरांत मोग खंय आसा म्हूण कळना आसा गी ना गी म्हणलो दुबाव येता आनी त्या देखून आमी पळयता काजाराच्या त्या समीक्षे प्रकार डायवर्साचे समीक्षे काडलेल्या प्रकार सैरीक जावन काजार जाल्ल्यांची काजारां मोडचें भोव उणीं खंय पूण जिंकोवन जायतो तेंप मोगार आसून काजार जातात पळया तांचे काजारां वेगळीं मरतात खंय ती जावन आसा समीक्षा ती जावन आसा समीक्षा हें जावन आसा सत कित्याक म्हळ्यार आमचो मनशांचो मोग त्या प्रमाणे पंथा पर्यंत मोग करची कॅपॅसिटी आमकां ना आमी तितली अस्कत एक्चुअली कोण मोग करता पळय तो बळवंत कोण निजायकी खंयच्याय स्थितींत आनी एकल्याचो मोग करूंक शकता आनी एकल्याक आदारसूंक शकता सुदारसूंक शकता सोंसणिकायेन तो जियेता आपणाक कश्ट आयल्यार वण आपणाक उणेंपण मेळ्ळ्यार वण म्हजो जीव गेल्यार वणना म्हणून लेखता तो स्ट्रॉंग देव आमचो स्ट्रॉंग त्या देखून मात्र तो म्हजो तुजो अखेर पर्यंत मोग करूंक शकता कुर्साच्या मरणा पर्यंत ताणें मोग केलो एका इश्टा पासत जीव दिवच्या परस व्हरतो मोग ना म्हणलो जेजू जीव दिवच्या मुखांत ताजो मोग व्हरतो करो अखेर पर्यंत उरसो तसलो मोग म्हणून तो दाखयता तर मोगाळ भावानो आनी भयणीनो ह्या सोम्यान दाखयल्लो मोग ह्या हप्त्यांत आमी नियाळ करता आसतना इजाया प्रवादी सुरवेरस ह्या सोम्यांच्या मोगा विशयांत उलोवन अशें म्हणटा 53 5वी वळ कोस्तोंच्या सेवाकाच्या गितांत जावन काडलेलीं उतरां कोस्तोंच्या सेवाका विशयांत तो उलयता आनी अशें म्हणटा पूण आमच्या अपराधांक लागून ताका विधलो आमच्या संवसाराच्या अपराधांक लागून ज्या कोणाचो ताणें मोग केल्लो पळया तांच्या अपराधांक लागून ताणें मोग केल्लो तांच्या अपराधाक लागून ताका विधलो आमच्या पातकाक लागून तो चिरडालो आमच्या पातकांक लागून तो चिरडालो आमच्या पातकां ताका चिरडयतात ही आमच्या देवाक आमचो मोग केल्ल्या देवाक आमची पातकां चिरडयतात ताचेर पडलेले केस्ते वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी ताचेर कितें केस्त पडली ती आमी जाणाव ह्या जेजूचेर कितें केस्त पडली ती आमी जाणाव थोड्या वेळा उपरांत त्या केस्ते विशयांत आमी इल्लो नियाळ करता ह्या केस्ते विशयांत आमी समजोवंक प्रयत्न करता ताच्या गाया वरवीं आमी बरीं जाल्या ताच्या गाया वरवीं आमी बरीं जाल्या वय मोगाळ भावानो आनी भयणीनो हो आमचो देव हो आमचो सोमी ह्या आमच्या सोम्यांक आमी वंदीत आसतना ताचो मोग आमी नियाळया ताचो मोग आमी वर्णिया आनी कितलो अपरिमीत देवाचो मोग तो म्हळें गीत आमी गावन त्या देवाच्या मोगाची गुंडाय रुंदाय आमी साकोवंक प्रयत्न करया आनी हें गीत गायता आसतना मोगाळ भावान आनी भयणीनो त्या सोम्यांच्या मोगान रावोंक उरोंक कितले कश्ट आयल्यार कितले अनवार आयल्यार त्या मोगांत रावोंक आमकां साध्य जावंक जाय ही कृपा आमकां मेळोवंक जाय आनी हो निर्धार आमी घेवंक जाय कितेंय जावं कितेंय वचों कितेंय घडोवन देवा तुजो मोग मात्र म्हाका सांबाळून व्हरता तुजो मोग मात्र म्हाका राखून व्हरता त्या देखून
कितें घडलां रे, कितें जाल्यां रे, तुज्या मोगांत हांव रावतां, मोगांत हांव उरतां, तुज्या मोगांत हांव वेगळो सराना, तुज्या मोगांत हांव वेगळो सरू, म्हाका केदेंच सोडिनाका, केदेंच निर्मू नाका म्हणून हें गीत गायत आसतना म्हाका भावान आनी भयणीनो आमी मागया. कितलो अपरिमीत देवाचो मोगतो आमकां सदांच लाभचो म्हणा. कितलो अपरिमीत देवाचो मोगतो आमकां सदांच लाभचो. कितलो अपरिमीत देवाचो मोगतो आमकां सदांच लाभचो. कितलो अपरिमीत देवाचो मोगतो आमकां सदांच लाभचो. तो तुकोंक जायना, मेजूंक मेळना, वर्णूंक न्हय जावचो. तो तुकोंक जायना, मेजूंक जळना, वर्णूंक न्हय जावचो. तो सुकोंक जायना, मेजूंक जायना, वर्णूंक न्हय जावचो. कितलो अपरिमीत देवाचो मोगतो आमकां सदांच लाभचो म्हणा. कितलो अपरिमीत देवाचो मोगतो आमकां सदांच लाभचो. तो तुकोंक जायना, मेजूंक मेळना, वर्णूंक न्हय जावचो. तो तुकोंक जायना, मेजूंक जायना, वर्णूंक न्हय जावचो. कितलो अपरिमीत देवाचो मोगतो आमकां सदांच लाभचो म्हणा. कितलो अपरिमीत देवाचो मोगतो आमकां सदांच लाभचो. मगाळ भावान आनी भयणीनो, अपरिमीत मोग आनी कांतार म्हणटा तो आमकां सदांच लाभता, सदांच. एवरी डे, एवरी आवर, हर एक घडये, हर एका सेकंदाक तो मेळटा. आमी किर्तनांत ते म्हणटा, किर्तनांत आमी म्हणटा God's mercies every morning they're new, every morning they're new. म्हळ्यार हर एक घडये मोगाळ भावान आनी भयणीनो, देव आमचो नव्यान मोग करता, नव्यान मोग करता. ताचो मोग पोरनो जायना, ताचो मोग उणो जायना. मोग करणारांक केदाळा तांचो संपूर्ण मोग एकामेकाक ते दाखयतात पळया, ती घडी उडासांक आमी हाडयेत, त्या प्रमाणे देव आमचो हर एक घडये मोग करता. दोगा मोग करण्याचो मोग ते घडयेक मात्र उरोवंक पुरो. ती घडी उतरल्या उपरांत तसो मोग उरता की म्हणल्यार गॅरंटी ना. त्या दिसा तो मोग आसोंक पुरो, दुसऱ्या दिसा तसो मोग उरता म्हणल्यार गॅरंटी ना. इश्टामध्ये जाऊन दी, आनी कोणामध्ये जाऊन दी, आनी एका दिसाक तो मोग त्याच रितीन वळोवन येता म्हणून सांगूंक जायना. पूण मोगाळ बाबान आनी भयणीनो, देवाचो मोग हर एक घडये तो नवो, हर एक घडये तो पयले फावटी आमचो मोग केल्ल्या बरें मोग करता. कशें उदारांत हांव भायर आयलेल्या त्या भुरग्याचो आवय पयले फावटी पळयत आसतना कितल्या मोगान ती भरता, कितल्या मोगान
ती ताका व्यंगता कसो मोग व्यक्त करता त्या प्रमाणे आमचो देव हर एक पोटी आमी नोवी तशें लेगून आमचो तो मोग करता. ह्या मोगाचेर आमी विश्वास दवरी जाय मगाळ भावन आनी भयणीनो. ह्या मोगाचेर आमचो भावार्थ आमी कोसोंक जाय. जायते पोटी ह्या मोगाचेर आमी दुबावता देखून आमी कश्टाता दुबावता. त्या देखून आमकां देवाचें तें बरेंपण आमचें तें वाळोवन येना. असल्या मोगाचेर भावार्थ आमी विश्वास दवरया. ह्या मोगाचेर विश्वास दवरूंक आमकां कृपा दी म्हणून आमी मागया. लोकांनी वर्णन केल्यारी लेखाक नाही मेळसो. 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 त्या दर्याच्या गुंडायेक आकाशाचे लांबायेक सर्वांक मेकवोसो. त्या दर्याच्या गुंडायेक आकाशाचे लांबायेक सर्वांक मेकवोसो. त्या दर्याचे गुंडायेक आकाशाचे लांबायेक सर्वांक मेकवोसो. म्हणा त्या दर्याच्या गुंडायेक आकाशाचे लांबायेक सर्वांक मेकवोसो. कितलो अपरिमीत देवाचो मोग तो आमकां सदांच लाभसो. कितलो अपरिमीत देवाचो मोग तो आमकां सदांच लाभसो. तो तुकोंक जायना मेजूंक मेळना वर्णूंक न्हय जावचो. तो तुकोंक जायना मेजूंक मेळना वर्णूंक न्हय जावचो. तो तुकोंक जायना मेजूंक मेळना वर्णूंक न्हय जावचो. म्हणा तो तुकोंक जायना मेजूंक मेळना वर्णूंक न्हय जावचो. कितलो अपरिमीत देवाचो मोग तो आमकां सदांच लाभसो. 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 ह्या मोगाक उरोवंक आमी प्रयत्न करया. वो मोग आमी निहाळया. आमच्या सोम्यान आमचें तें असो मोग कितलो म्हणून आमी वळखून घेवया. एक आवय बापायक भुरग्यांक कितें बरें तें कळीत आसा तें दिवंक सदांच प्रयत्न करतात. भुरग्यान विचारलें सकडी तें दिनात. कित्याक भुरग्यान विचारलें सकडी त्या भुरग्याक बरें न्हय म्हणून आवय बापाय कळीत आसा. त्या भुरग्याक कळीत ना. त्या भुरग्याक कळीत जायना. आमकां कितें बरें म्हणून आमकां तें जायते फावटी कळना.
पूण आमच्या देवाक कितें बरें तें संपूर्ण रितीन कळीत आसा मोगाळ भावन आनी भयणीनो. ते देखून ताच्या जणवायेचेर, ताच्या बरेपणाचेर, ताच्या मोगाचेर आमी विश्वास दवरया आनी आमकां बरें आसलेलें, आमच्या भुरग्यांक बरें आसलेलें, वाडोवन आयिल्ल्या तरणाट्यांक बरें आसलेलें तो खंडीत दिता, ताच्या वेळाक तो दिता. ह्या देवाच्या मोगाक जावं अर्गां, ह्या देवाच्या मोगाक जावं होगळाप, ह्या देवाच्या मोगाक जावं स्तुती, ह्या देवाच्या मोगाक जावं वंदन. अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगळाप तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, जय जय तुका सुम्या जेजू, हर्षितां तुका सुम्या जेजू, वंदितां तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू, आराधां तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू. येसुवे स्तोत्र, येसुवे स्तोत्र, येसुवे वंदने, येसुवे महिमे, येसुवे आराधने, येसुवे आराधने. आमी समेस्तां उबे रावया मोगाळ भावन आनी भयणीनो. देवाचें उतर आमी आतां आयकूंक वेता आनी ताचो मोठ्यान आमी नियाळ करूंक प्रयत्न करता. आमकां गरज आसा आधार त्या पवित्र आत्म्याचो, जो पवित्र आत्मो आमकां पवित्र पुस्तकांतलें सत शिकयता, सत शिकयता. आनी पवित्र पुस्तकांत जेजू म्हणटा सत मात्र तुमकां सुटका दितलें. फट सुटका दिना मोगाळ भावन आनी भयणीनो, फट सुटका दिना. सूख समजोनी सुटका दिना, सूख समजोनी बंधणेंत दवरता. खरी समजोनी सत मात्र आमकां सुटका दिता. आनी पवित्र आत्मो, सताचो आत्मो, देवाचें उतर आमी वाचता आसतना तें खंयच्या रितीन आमी समजोवंक जाय त्या रितीन समजोवंक आमकां कुमो करता. आमकां जाय जाल्ल्या प्रमाणे समजोवचें न्हय. आतांच्या मनशांचें प्रॉब्लेम कितें म्हळ्यार, समस्या म्हळ्यार कितें म्हळ्यार तांकां जाय जाल्ल्या प्रमाणे तें देवाचें उतर समजोवंक बारीक कशी. तांकां जाय जाल्ल्या प्रमाणे कोणी प्रीच करतीत जाल्यार, देवाचें उतर परगडतीत जाल्यार त्या प्रिचराक चड महत्व, ताका आमी वयर दवरता. कित्याक म्हळ्यार तो आमच्या चिंतपा प्रमाणे, आमकां जाय जाल्ल्या प्रमाणे तो शिकयता. न्ही ताच्या फाटल्यान आमी धांवता. जायते फावटी सत कोडू म्हणटात न्ही, सत कोडू, सत कोडू. कितें देवाचें उतरच आमकां सांगता त्या प्रमाणे आमी सांगूंक गेल्यार तें सत आमकां कोडू मेळटा लागता देखून. तसल्या प्रवाद्यांक, तसल्या प्रिचर्सांक चड आमी कांयच करिना. ती जावन आसा संवसाराची रीत, ताका कांयच करूंक जायना. पूण मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमच्या मतीन ती कशी एक आशा आसूंक जाय. कशें देवाचें उतर हांवें समजोवंक जाय, कशें देव तें उतर हांवें घेवंक जाय, समजोवंक जाय म्हणून आशेता. त्या प्रमाणे हांवें तें स्विकार करता आसतना हांव निजायकी सत स्विकार केल्ल्या बरी जाता. आनी तें सत मात्र मोगाळ भावन आनी भयणीनो म्हाका तुका हांगासर आसल्या हर एकल्याक सुटका दिता. देवाचें उतर इतलें परगट जाता, इतलें परगट जाता जाल्यारय थोड्या फावटी सकयल जाणां बंदणेंत आसान, बंदणेंत आसल्या बरींच आसान. कित्याक म्हळ्यार त्या देवाच्या उतरांत हांव कितें काणगे जें कितें सत आसा तें काण घेवनात आनी तांकां कितें जाय पळय तें काण घेलां. देव कितें दिवंक कशें व्हरता तें काण घेवना, बदां तांकां कितें काण घेवंक जाय तें ताणें काण घेलां. त्या देखून आयच्या दिसा ह्या पवित्र आत्म्याची ससाय आमी मागया, आशेवया, पवित्र आत्म्या लागीं सांगया तूं जावन आसाय सताचो आत्मो आनी तुवें म्हाका सत शिकोवंक जाय, तुवें म्हाका सत शिकोवंक जाय, तुवें राजवडकन आसूंक जाय. हांव खंयसर रेतेरेक वेता, हांव खंयसर देवाचें उतर आयकता, हांव तें तुजें तावन प्रेरण जाल्लें देवाचें उतर म्हाका घेवंक म्हाका आधार दी. न्हय दुसऱ्या संगतींत हांव प्रेरीत जावन तें उतर दिवंक म्हाका नाका. थोडे फावटी लोकांक वटचे खातीर तांकां प्रेरीत जाल्लें देवाचें उतर म्हळ्यार देवाक प्रेरीत जाल्लें न्हय, तांकां भगच्या बरें दिवचें आसा. आमी पळयता संवसारांत जाता, जायते फावटीन जातात.
अमेरिकांत आनी पळय प्रॉस्पॅरिटी गॉस्पल म्हणून आमी म्हणटा, प्रॉस्पॅरिटी प्रिचर्स म्हणटात. प्रॉस्पॅरिटी प्रिचर्स म्हळ्यार तातूंत कितें म्हणटात की म्हळ्यार तुका हे मस्त मेळटा म्हणून ते सांगतात, तुका मस्त मेळटा, त्या देखून आमकां मस्त जाय जे देखून मस्त जाणां येतात. दॅट इज कॉल्ड प्रॉस्पॅरिटी गॉस्पल प्रिचर्स. मस्त जाण आसात, मल्टी काल म्हणटात नॅशनल कंपनी असल्या बरेन त्यो, दे मिंट मनी म्हणटात, दे मिंट मनी. त्या देखून आमचें तसं जालें न्हय. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमकां देवाचें उतर पवित्र आत्म्यांत हांव येवंक जाय, देवाच्या उतरांत हांव सत आमी शिकोवंक जाय, आनी हें पवित्र आत्मा मात्र आमकां साध्य करता. सताच्या आत्म्या, कृपेच्या आत्म्या आमचेर देवून ये, आमचेर देवून ये. सताच्या आत्म्या, कृपेच्या आत्म्या आमचेर देवून ये, आमचेर देवून ये. सताच्या आत्म्या, कृपेच्या आत्म्या आमचेर देवून ये, आमचेर देवून ये. सताच्या आत्म्या, कृपेच्या आत्म्या आमचेर देवून ये, आमचेर देवून ये. सताच्या आत्म्या, कृपेच्या आत्म्या आमचेर देवून ये, आमचेर देवून ये. आमचे हात वयर आमी बऱ्या. मोतीक दी तुजी समजोनी, म्हणा मोतीक दी तुजी समजोनी, काळजान भर तुजी ती देणी, काळजान भर तुजी ती देणी. मोतीक दी तुजी समजोनी, काळजान भर तुजी ती देणी. म्हणा मोतीक दी तुजी समजोनी, काळजान भर तुजी ती देणी. चलय आमकां तुज्या माटांनी, चलय आमकां तुज्या वाटांनी. क्रिस्ता सारकी कर आमची जिणी, क्रिस्ता सारकी कर आमची जिणी. मोतीक दे तुजी समजोनी, मोतीक दे तुजी समजोनी. काळजान भर तुजी ती देणी, काळजान भर तुजी ती देणी. चलय आमकां सता वाटांनी, चलय आमकां सता वाटांनी. क्रिस्ता सारकी कर आमची जिणी, क्रिस्ता सारकी कर आमची जिणी. सताच्या आत्म्या, कृपेच्या आत्म्या आमचेर देवून ये, आमचेर देवून ये. सताच्या आत्म्या, कृपेच्या आत्म्या आमचेर देवून ये, आमचेर देवून ये. सताच्या आत्म्या, कृपेच्या आत्म्या आमचेर देवून ये, आमचेर देवून ये. सताच्या आत्म्या, कृपेच्या आत्म्या आमचेर देवून ये, आमचेर देवून ये.
आमचे देवन आयिल्ल्या आमचे ते हजर असलेल्या त्या पवित्र आत्म्याच्या संगतपणांत पवित्र आत्म्याचो आधार घेवन हे देवाचें उतर आमी आयकुया. सांत पावलोन फिलिपिकरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. सैबान तो देव तरी त्या समसमपणाक तो लबदून रावलो ना. बगार मनशा सारको जावन गुलामाचें रूप घेवन ताणें आपणाक संपूर्णपणे खाली केलो. मनशा रुपान तो दिश्टी पडलो आनी आपणाक सकलतो कन्न मरणा पर्यंत कुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विधेय जालो. देखून देवान ताका अति वंस उबारलो आनी सर्व नांवां प्रास वर्तें नांव ताका दिलें. अशें ताणें कुशिवेली भगवाजय म्हण ह्या नांवांक हर एक दिंबी सर्गी संवसारी आनी पाताळी आनी परगटे जय म्हण हर एक जिबेन देवा बापाचे महिमेक जेजू क्रिस्त म्हण सोमी. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आमी सुमेस्त बसया. मुघल भवन आणि बहिणींनो, जेजू विशांत उलोवन सांत पावलो आमकां म्हणटा सैबान तो देव, सैबान तो देव. पूण त्या समसमपणाक लबदून तो रावलो ना. बदलाक ताणें कितें केलें? मनशा सारको जावन गुलामांचें रूप ताणें घेतलें. गुलाम तो जालो. गुलाम म्हळ्यार कितें? गुलाम म्हळ्यार कनिश्ट. कनिश्ट गुलामांच्या सकयल कोणी ना. गुलामांची सेवा करचो कोणी ना. कनिश्ट, लोवेस्ट. पळय मगाळ भावान आनी भयणीनो, तो हायेस्ट. समजलें गे? गॉड इज हायेस्ट. ताचे वर्तो कोणी आसा गे? देवाचे वर्तो कोणी आसा गे? ना. ही इज द हायेस्ट. त्या हायेस्ट पॉइंटाक हांव तो लोवेस्ट पॉइंटाक आयिल्लो. लोवेस्ट पॉइंटाक आयिल्लो. कित्याक मोगाळ बाबान आनी भयणीनो तो लोवेस्ट पॉइंटाक आयिल्लो? एकाच एका कारणाक लागून. लोवेस्ट असलेल्या आमकां हायेस्ट पॉइंटाक व्हरचे खातीर. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. लोवेस्ट पॉइंटार असलेल्या आमकां हायेस्ट पॉइंटाक व्हरचे खातीर पाताक आमकां गुलाम करता. पाताक आमकां गुलाम करता. आमी पातकाचे गुलाम. आमी आमच्या वायट वडण्यांचे गुलाम. आमकां हर एक लागीं वडणी आसा. आमच्या आपोवणें कितें गे म्हळ्यार त्या वडण्यांचेर आमकां कितें आसाचें गे म्हळ्यार मास्टरी आसाची. मास्टरी. कोणाक मास्टरी आसा पळया, कोणाक मास्टरी आसा तो गुलाम जायना. न्ही गे? तो गुलाम जायना. पूण सडाव जावन कितें जाता की म्हळ्यार आमच्यो ज्यो कितें वडण्यो आसात पळया, त्या वडण्यांक आमचेर मास्टरी आसा. न्ही गे? वय की न्ही? त्या वडण्यांक आमचेर मास्टरी आसा. त्या देखून आमी कितें जाता? गुलाम जाता. ते आमच्या देवान कितें केलें गे म्हळ्यार आमकां गुलामपणांक ओडचें, आमकां गुलामपणांत धरचें, गुलामपणांत आमकां चिटकोवन दवरलेलें तें पाताक ताणें ताचेर घेतलें. तें पाताक ताणें ताचेर घेतलें. आनी अशें मोगाळ भावान आनी भयणीनो,
आमकां त्या गुलामपणांत ताणें सुटका दिली ताचे थंय आमकां सुटका मेळटा. ताच्या गाया वरवीं आमी गूण जाल्या ताणें आमकां गूण केलां. पूण मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, गुलामांचें रूप घेवन ताणें आमकां इतलेंच शिकयलें. तें कितें म्हळ्यार हांव कनिश्ट जालो, गुलाम जालो, मनीस जालो आनी हांवें तुमकां सगळ्यांक एक देख दिल्या आनी तुमकां हांवें कळीत केलां एक सत कितें म्हळ्यार तुमकां त्या पदका वयर मास्टरी आपणावयेत. यू कॅन बिकम द मास्टर्स, नॉट स्लेव्स. यू कॅन बिकम द मास्टर्स ऑफ सिन. तुमच्या वडण्याचे मास्टर तुमी जावयेत. तुमचे वडण्यो तुमच्या नियंत्रणार तुमी दवरयेत म्हणून ताणें मनीस जावन आमकां शिकयलां. त्या देखून मोगाळ भावान आनी भयणीनो, तें शिकप आमचें कन्न घेवया. वडण्यो नातलेलो मनीस ना, वडण्यो नातलेलो मनीस ना. पूण वडण्यांचेर जैत वेल्ले मनीस आसात. वडण्यांचेर जैत वेल्ले मनीस आसात. वडण्यांचे गुलाम जावले मनीस मस्त आसात. पूण आमकां वडण्यांचे गुलाम जावंक न्हय, वडण्यांचे मास्टर्स जावंक आमकां आपयलां. ह्या सोम्यान बरी. त्या देखून तसो आदार आमी मागया. ताची स्तुती आमी ताच्या कृपेन आमकां भर म्हणून आमी मागया. मौनपणी ही सकत, ही कृपा, हें बळ आमकां दी म्हणून. आनी अशें न्हय सदांच आमी गुलाम जावंक, बदलाक आमच्या वडण्यांचे आमी धनी जावन आमचें जिवीत चलोवंक ताच्या कृपेन, ताच्या सक्तेन, ताच्या बेसामाने आमकां नेटय म्हणून आमी प्रार्थना करया. सांगात मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, हो सोमी आमकां सदांच आयकोनसो, ताच्या गोपांत धरून आमकां आराम सो, ताच्या गोपांत धरून धैर्य सांडलेल्यांक धैर्य दिवचो, बरवसो सांडलेल्यांक बरवसो दिवचो, कंतींत आसलेल्यांक समाधान दिवचो, पिडेंत आसलेल्यांक भलायकी दिवचो, सरितीचें बुणेंपण बर्तिकन दिवचो, समस्यांच्या गुंडायेतावन आमकां वयर हाडचो, विविध बंदपासांतावन सुटका दिवचो, विविध अडचण्यो उतरोवंक आमकां हात धरून आमकां उतरोवचो, बुडच्या आमकां हात धरून वयर उठोवचो. तो सोमे जेजू क्रिस्त आमचे सोमे आसा. हे घडीभर आमचे मतींत जे कितें आमचे कश्ट आसात, जी कितें आमचें तें उणेंपण आसा, जी आमची खंत आसा, ती ताच्या समोर आमी दवरया. देवा, म्हजे कुमकेक ये आनी म्हाका आदार दिवंक तुर्त कर म्हणून मागात. देवा, म्हजे कुमकेक ये आनी म्हाका ह्या म्हज्या गरजेन आदार दिवंक तुर्त कर म्हणून मागात. तुमची गरज जी कितें आसा ती तुज्या सोम्या समोर दवरात. ज्या कोणा खातीर मागोवंक तुमी हांगासर आयल्यात ती गरज त्या सोम्या समोर दवरतात आनी म्हणात, म्हज्या देवा, म्हाका कुमो करूंक तुर्त कर. हे देवा, म्हाका कुमो करूंक तुर्त कर. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, जय जय तुका सोम्या जेजू, हर्षितां तुका सोम्या जेजू, वंदितां तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, आराधान तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, ओडवीक तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, जय जय तुका सोम्या जेजू, आराधान तुका सोम्या जेजू, आराधान तुका सोम्या जेजू, आराधान तुका सोम्या जेजू. उगडापण पुस्तकांत 7व्या अवस्वरांत 11व्या वळींत अशें सांगलेलें आसा. शिंयासना भोंवती मलगड्या आनी 4 जिव्या भोंवती उबे आसलेले सोमेस्त देवदूत सिंहासना समोर सश्टांग सर पडले आनी देवाक आराधन करून म्हणाले, वयतें आशिर्वाद आनी महिमा, जणवाय आनी उपकार, स्तुती, मान, पदवी आनी बळ आमच्या देवाक ससनाच्या ससनाक आमेन. त्या मलगड्यां सवें मेळून, त्या जिव्यां सवें मेळून
त्या सर्गेंच्या देव दुतां सवे मेळून आमच्या देवाक आमी आराधन करया. आमच्या देवातावन आमी बेसांव जोडया. आमी सुमेस्तां दिंबेर पडया. ह्या देवाडा सक्रामंता म्हळ्यार गीत आतां आमी गावया. देवोडा संक्रामेंता साष्टांग नमन करूया. पूर्विल्या त्या रूपा बोधला नव्यो रीती आदाया. सलवून वेच्या अस्कत विश्व्या भावार्थाचे बळ दिव्या. जशे बापा तोशे पुता उल्हासानी स्तुती जा. पदवी महिमा ससना ससना एका स्थळ्यान हर्षिता. तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी नावाडता. आमेन. प्रार्थुया. येसू म्या जेजू क्रिस्ता या विचित्र सक्रामंताका तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सोडवणेचो सदांच आमचे थंय आमी तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगे सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी रास करताय ससनांच्या ससना.